दिव्यवाणी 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 Ergan tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu. Jesu Christa te मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां पास्कांच्या काळाच्या 5व्या आयताराच्या सुवार्थेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. हांव बाब फ्रँकलिन सोजो शोमोगा दिएसीस. आज एप्रिलाची 28 तारीख, एप्रिल 28 आमी एक घडीभर मागया. सर्वीस वर बापा अगणित काकुळदारा तुका अर्गा होगळापानी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुजी सुवार्ता आयका सारकें, आमकां समजा सारकें तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठाय आनी सुवार्ता आमकां भलायकी हाडून दी, मात्र न्ही साक्ष जावन जिवंक आमकां प्रेरण जावन दी. हे मागणें आमी करता हांव बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्यान वाचप, आवाजवर 9 ओळ 26 तावन 31, Acts 9 verses 26 to 31. साऊल जेरुसलेमाक पावतस ताणें शिसां सांगाता मेळोवंक प्रयत्न केलें, पूण ते सक्कड ताका भियेताले, कित्याक तो निसाकी शिस म्हणून सकमानूंक फाटीं सरताले. तवळ बारनाबासाक ताका धर्मदूता सरशीं वेलो आनी आपले वाटेर आसता. तवळ बारनाबासान ताका धर्मदूता सरशीं वेलो आनी आपले वाटेर आसता. कशें ताणें सुमयाक देखलो आनी सुमी ताच्या लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दामास्कांत जेजूच्या नांवी सुवार्ता ताणें परगट केली, हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. उपरांत साऊल तांचे सुवें रावलो आनी जेरुसलेमांत सगळ्यांनी वचून सुमयेच्या नांवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो. ग्रीक भास उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो, पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. एक खबर भावांक कळीत जातच तांणी सावलाक सेसरिया पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तारसाक धाडलो. त्या वेळार अख्खे जुदेयांत, गलिलेयांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळली. देवाच्या बिरांतीन ती बरो नासता, पवित्रत्मेच्या मजतेन ती वाडत आनी सडत वेताली. अंतर्गीत श्लोक ओड सभेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या उशीर म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. गरिबांक जेवन खावन ददोशी जातली. सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका नांवाडटली. तांची काळजां शांतीन जिवो सदां काल. ओड सभेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे पृथ्वीचो लोक जागो जावन ताचेशी परततलो. हेर राष्ट्रां मदली जानांगा ताच्या पांयां पडटलीं. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताका पांयां पडटले. जीव वाटावंक तांकां नासता पोंडाक लागीं जाल्ले ताका मान बागयतले. ओड सभेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. हांवीं तशेंच पासो जियेतलो. म्हजी भुरगींपणां ताची सेवा करतलीं. फुडल्या पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगडटली. आजून जल्मांतले परजेक ताचें बरेंपण गाजयतली. हें सगळें केलां सर्वेस्परान अशें म्हणटली. ओड सभेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, आवाजवर 3 ओळ 18 तावन 26. फर्स्ट 1 John chapter 3:18 to 24. म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यांनो, खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय, बगार यथार्थपणी आनी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले. हाचे वरवीं देवा हुजीर आमी समाधानान आसतल्या. आमच्या अंतस्करणान आमचे गुन्यांव मांडल्यारय सरसंगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की ओरतो म्हणून आमी समजूंक जाय. मोगाचेनो, आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेणेन फुडें करूंक शकतल्या. ताचे उपादेश पाळून ताका मानूं वता तसलें आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता
तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत्वान ताणें फरमायलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जे होच ताचो उपादेश. ताणें फरमायलां ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्रत्वेच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हणून आमी जाणाव. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. तुमी म्हजे सवे एकवटान रावा तेन्ना हांवूय तुमचे सवे एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी. म्हजे सवे रावता तो यथेश्ट फळ दिता. सर्वेस्पराक जय जय. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आवास्वर 15 वळ 1 तावन 8 जॉन 15:1-8. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, हांव करी दाखोवल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो काथर्न घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, जशें म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखोवल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनासलेल्याक फांट्या बरी कातर उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाचे भाव भयणीनो, आमकां ह्या संवसारान देवान रचलां फळ दिवच्या खातीर, यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर आनी त्या द्वारे देवाक महिमा हाडच्या खातीर. फळ दिवचो आनी फळ दिनातलो हाज्या विशयान आयच्या वांजेलान आमी आयकता. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें विरोध फळ दितलो म्हणजे सोम्या खातीर फळ दिनातलो सावलो. सोम्या खातीर फळ दिवचे बरी कशें सोम्या थंय एकवटून तो रावचे बरी सोम्यान केलें. सुमेच्या मोगान एकवटून रावचें बरें केलें. सुमेच्या उतरान एकवटून रावचें बरें केलें. आनी बार्नाबास ताका आपोवन व्हरता शिसा लागीं. शीस भियेतात कित्याक ताच्या विशयान ते जाणा आसले. पूण बार्नाबास सांगता कशें ताणें जेजूक साक्ष दिली आनी कशें ताका जेजूचो अनुभव जालो गी म्हणून. आनी आमी आयकता पवित्र सभा वाडत गेली सुमयेच्या भियांती आनी तशेंच पवित्रतेच्या सक्तेन ती बरोवन वाडत गेली आनी लोक पवित्र सभा फळ दिवंक शकली. वय मोगाचे भाव भयणीनो, हाचे दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता मोग केवळ जिबेन मात्र करचो न्ही, उतरान मात्र करचो न्ही आनी तो कर्णेन आमी दाखोवंक जाय. आनी आमी देवाचो मोग करता आमी स्वताची भुरगीं म्हूण कशें दाखोवचें. आमचें अंतस्कर्ण आमकां जर तर जडती करिना जाल्यार, आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार आमी पातयेणेन फुडें सरूंक साद आसा. जर तर अंतस्कर्ण दाड्डें जालां जाल्यार ह्या कोशेड आमी काणभोकलेक दवरलां जाल्यार फुडें सरूंक फळ दिवंक साद ना. अंतस्करण सारकें आसलो मनीस एकामेकाचो मोग करूंक शकता, उपदेशा प्रमाणे तो जिवंक शकता आनी उपदेशा प्रमाणे जियेतना पवित्रत्वेच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता. तर देव आमचे थंय जियेतना आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकता. आयच्या 15व्या आवास्वर आमी नियाळ करया. जुआंचो वांजेल 15वा आवास्वर आनी तो 3 विशय जेजू उलयता.
हांव करी दाखवल आनी बाप म्हजो तोटा माली. म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलो एक फांटो तो कातरून घालता आनी फोळ दिता तो एक फांटो चड फळ दिवच्या खातीर सवार बेंडटा. म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलो फांटो तुमी पळयतात, आमी ल्हान आसतना हाडलेचे आमी सबार रूख आसतले, तातूंत आंब्याचे रूख मस्त आसतले. बरे आंबे जावच्या रुखार एक वाल जाता, ताका बेंदर म्हणटात. ती ल्हान आसता, ताका माती गरज ना, दुसरें कितेंय गरज ना. आंब्याच्या पांट्याक ती धरीत जाल्यार आंब्याच्या पांट्याचो रोस ओडून आपणाची पाळां आनी ते सगळो फांटोस पाड करता, फोळ दिनातले बरी करता. आज आमचे भितर कसली बेंदर ती लागल्या. आमी क्रिस्तांवां सुमया थंय तो दाखवल आनी आमी फांटे, आमी ताचे थंय रावन फोळ दीसय. फोळ दिनासतना रावलेल्याची गत तशीच जातली. बेंदर लागले, बेंदर काडन या फांटो कातरतात बरो बरें फोळ दिवच्या खातीर. तशेंच जेजू सांगता, हांव करी दाखवल, म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातरून घालता. फोळ दिनातलो बावतिस्म घेवन, सक्रामेंत घेवन, मिसाक वचनासतना, देवाचे उतर वासिनासतना, मागणें करिनासतना, पातकी जिणी वायट जिणी जे जाल्यार तो फांटो तो कातरून घालता. कातरून घालता खंयच्या खातीर? उज्यान उडोवच्या खातीर. तुमी जेजू सबार ओपारी सांगता, ती जातली दांत किरलणी, पळयात तो लग्नाचे ओपार सांगता आनी गेडीदाराचे ओपार सांगता. सबार ओपार तुमी पळोवचे जाल्यार कित्याक तांणी देवाक पातये जाय, देवा थंय ये जाय, तांणी फोळ दी जाय. ताल्यांताचे ओपार आसलेल्याक चड दितले, नासलेल्याक आसलें खाण घेतले म्हणून फोळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातरून घालता. हांव एक क्रिस्ती भाव भयण जावन हांव फोळ दितांगी, फोळ दिनासतना आसांगी. म्हाका कातर गेलो अनुभव जालागी, तर आज आमी फाटी येवंक आसा. फोळ दिता तो एक फांटो चड फोळ ताणें दिवच्या खातीर सवर मेळटा. सबार जाणां विचारतात, फादर आमी इतलें मागता, इतलें बरें करता, आमकां कित्याक कश्ट? तो सवरता. पण कापयो तोट्यांनी कापी सवरतात. थोडी झाडां आमी सवरूंक, गुलाबाची झाडां आमी सवरूंक आसा, सवरल्यार मात एक नवी आंकरी पुडटा, सवरतना दुखता. आमकांय देव तवळ तवळ सवरते आसता. कित्याक? आमी चड फळ दिवच्या खातीर. दारास तुका इल्ले कश्ट, अनवरां, पिडाशिडा देव सवरता म्हूण चिंतून भावार्थ सांडिनासतना भावार्थान बळवून जावन तूं जिये. आनी तो सांगता, तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मरेफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां नितळ करता, देवाचें उतर आमकां आशिर्वादीत करता. आनी तो सांगता, तुमी नितळ जाल्यात म्हज्या उतरा द्वारे, ताचें उतर आमकां नितळ करता. ताचे उपरांत तो सांगता, तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जुवांच्या वांजेलांत हे 3 विशय आमी आयकता. पयलें, म्हजे थंय एकवटान रावा, म्हज्या उतरांत थंय एकवटान रावा, म्हज्या मोगान तुमी रावा, एकवटान रावा. युनायटेड इन जीसस. आज जेजू सांगता आमी रावसय, एकवटान रावसय. जेजूक सोडून, कित्याक जेजू आमचो सोडवंदार, जेजूचो सोडवंदार, जेजू एकलोसो सोडवंदार, आमकां दुसरो सोडवंदार ना. त्या सोडवंदारांतय आमी एकवटान रावोंक आसा. तर मोगाच्यो भाव भयणीनो, साक्रामेंताचें जिवन, उपादेश पाळण दिवचें जिवन आमी सुमे थंय एकवटान रावचें जावन आसा. आनी त्या खातीर आज सुमी आमकां उलो दिता, एकवटान रावोंक. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. यू अबायड इन मी अँड आय विल अबायड इन यू. जशें एक फांटो वाली थंय रावल्या करीत फोळ दिवंक शकना, पण आज जेजू बिणे आमी फोळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावले करीत तुमी फोळ दिवंक शकनात.
आज आमचे मिसांव जावं पळय, इस्कॉलाचे मिसांव, आस्पत्रेचे मिसांव, सामाजीक या सोशल वर्क मिसांव, सुवार्थेचे मिसांव, खंयचेय मिसांव, ते मिसांवाचे मूळ आनी तळ जेजू जावन आसा. वी शूड नेवर फॉरगेट जीजस. जेजूनातले मिसांव ते मिसांव न्ही. आज थोडी सूर करतात, अरम करतात, जेजूकूच विसरून सोडतात. वेन वी आर डुईंग द वर्क ऑफ द लॉर्ड वी फॉरगेट द लॉर्ड ऑफ द वर्क. देवाचें काम करतना काम दिल्ल्या देवाक आमी विसरता. संवसारांत आमी बुडोवन वेता. संवसाराच्या फिलॉसॉफीक तर्काक वळख जाता. संवसारी राठावडीन मेतेर जाता. सुवार्ता विसरता, जेजूक विसरता, साक्रामेंत विसरता, उपादेश विसरता आनी आमी निसरता. तर आज आमकां हर एकल्याक एक अंतस्करणाची झडती करूंक देव ह्या आयतारा आपोवणें दिता. म्हज्या मिसांवांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या जिवितांत सुमयाक हांवें खंयचो जागो दिला. हांव सुमयांत एकवटून रावून आसांगी ह्या सुमयांत हांव पयस आसा. म्हणजेच संवसारांत हांव जिवन आसा. त्या खातीर जेजू सांगता तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फोड दिवंक शकनात. आज आमकां फोड म्हळ्यार कितें? यशस्वी जायचें, सक्सेस जायचें. म्हण ह्या सुबूक 28:13 सांगता. प्रोवर्ब्स 28:13 जो आपली पातकाली पळयता ताका सूख मेळना, जो ती वळखता ताका देवाची दया लाभता. One who hides his sins, there is no success in his life, but one who confesses God shows mercy. आज देवाची काकूळट आमकां जाय. म्हाका भाव भयणीनो, आमी खऱ्या काळजांत ताचे थंय येवंक जाय. आमच्या काळीज अंतस्कर नितळ आसूंक जाय. तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावले करीत तुमी फोड दिवंक शकनात. तुम्ही सदांय सांगाचे फ्रँकलीन, तूं म्हजे थंय एक जावन रावले करीत फोड दिवंक शकनाय. वय हांव दाखवल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां, पळय म्हजे थंय रावता मागण्याद्वारे, भावार्थान, देवाचें उतर वाचून, जावं पुरो साक्रामेंत आनी उपादेशाद्वारे रावता, तो यथेश्ट फोड दिता. आज कित्याक आमच्या जिवितांत फोड ना त्या विशयान आमी चिंतीत जाय. फोड ना जावं कारण देव न्ही, आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण, आमची पातकां, आमी थंय तावन भायर येवंक आसा. हांव दाखवल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फोड दिता, यथेश्ट फोड दिता. जेजू सांगता आसतना यथेश्ट फोड आमकां मेळटा. कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. अपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग, नथींग. म्हजे विणें कितेंच करूंक शकनात. वय मोगाचे भाव भयणीनो, आज आमी जेजू विणें कितेंच करूंक शकना. जेजू आमकां जाय. जेजू आमचो राय. जेजू आमचो सोडवंदार. आमी जियेता जाल्यार जेजू खातीर, आमी एक दीस ह्या संवसारांत वेता जाल्यार जेजू थंय वेता. त्या खातीर जेजू सांगता म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातलेल्याक, पळया, म्हजे थंय रावनातलेल्याक, जो कोण फावनासतना उंडो खाता. 11 पहिल्या कोरिंथीयांकरा बरयलें पत्र 27 1 कोरिंथियन्स 11:27 फावनासतना हांगा कितें जाता? म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी, म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी कातरून उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. म्हजे थंय रावनातल्या फांट्या बरी कातरून उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. ताच्या जिवितांत समाधान ना, तृप्ती ना, आशिर्वाद ना, बेसांव ना. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून लासतात. समोर जेजू न्याय तीर्पा विशयान मस्त कडेन उलयता. हांगाय आमकां ती शिकवणांतूं जळप मेळटा. म्हजे थंय रावनातलेल्यांक फांटे बरी कातरून उडयतले, सुके फांटे ते उज्यान घालून लासतले. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार, म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार, पळय, तुमी म्हजे थंय आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार, देवाचें उतर पवित्र आत्म्याची तालवार, पवित्र आत्मोच तुमचे थंय रावतलो. तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागयेत. रोमांकरा बरयलें पत्र 8 26 आनी 27 रोमांस 8:26-27 तुमकां कितें मागचें, कसल्या खातीर मागचें तुमकां कळीत ना, पूण तो पवित्र आत्मो तुमच्या खातीर मागतलो. पळया, म्हजे थंय रावचें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. म्हळ्यार तुमच्या मागण्याक बोड आसा, सकत आसा, कृपा आसा त्या मागण्यांत.
तुम्ही एथेस्ट फोल्ड दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. एथेस्ट फळ दिवंक आज आमी सारके जाल्यार सावाल एक क्रिस्ती भाऊ बावडा जावन आमचे थंय आमी फळ दिता ओंगी. त्या खातीर आमी आमच्या वाड्या जमतींत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगस कुटुंबांत फळ दिवचे व्यक्ती जायचंय. न्हय थंय झगडें करचें, मोसोर हागें आनी नाका जाल्यार टिकां करत बसून पवित्र सभे दुखोवचे, घाई घालचे व्यक्ती न्हय. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजूची उतरां आमकां नितळ करतात. आमच्या पवित्र सभेक ती नितळ करतात, आमकां हर एकल्यान ती नितळ करतात. त्या उतराच्या सक्तेन आमी बरोवन, जेजूच्या मोगान बरोवन आमी साक्षांचें जिवीत आमकां जिवन क्रिस्त फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. सर्वेस्वर बापा, अगणित खकुळदारा, तुका अर्गां होगळाप आनी वाखाणी दिता. तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. कशें तुवें सावलाक पावल करन तुजें दर्शन दिवन तुज्या सांगाता एकवटून रावोंक तुज्या मोगान बरोवन तुज्या उतराच्या देण्यांनी बरलोय. आनी बार्नाबासा द्वारे शिससांगी ताका मेळोवंक तुवें कृपा दिली. तशेंच आमकांय आमच्या पिरगस कुटुंबाकी आमच्या जिवितांत तूं कृपा दी. तुज्या भिरांतीन जिवन पवित्रत्मेच्या सक्तीन बरोवन आमी चड आनी चड आशिर्वादी जायशें आमकां कर. स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन उपादेसा प्रमाणे जिवन तुजे थंय एकवटून रावंक जाय जाली कृपा, बोड, गटाय आमकां तूं फावो कर. पवित्र आत्म्या आमचे थंय तूं देंवोवन ये. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, म्हज्या उतरां थंय एकवटान रावा, म्हज्या मोगान तुमी एकवटान रावा. ओय सर्वेस्वर बापा, आमकां तुवें दिल्लें श्रेश्ठ हातेर आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त, ताची सोडवणीची चरित्रां आमी आयकून ह्या पास्कांच्या काळार आमी जियेत आसतना पुनर्जीवनपणाच्या कृपेन तूं आमकां बर फळ दिनासतना आसलेल्या सगळ्यांक एक अवकाश तूं दिताय. एक सुटावें कुमसार जावन फाटी येवंक, तुज्या मोगाक फाटी येवंक, पिडे शिडेतां सुडका सोडूंक तूं जावन आसाय आमचो भलायकेचो दातार, पातकांचो सोडवणदार आनी आमकां साश्टीक जिवी दिवचो दातार. आज सर युवक युवती खातीर, लोकां खातीर हांव मागतां, पिडेंत आसलेल्या खातीर तांचे रस्ते निराशपण काडून उडय, अहंकार काडून उडय. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं तांकां बर. तांचें जिवीत तुजे थंय एकवटान रावलेलें जिवीत जावचें बरें कर. एथेस्ट फळ दिवचें बरें कर. सुम्यान तूं तांकां सवन बेंटायत आनी चड फळ दिवच्या खातीर जी कोण तुजे तोंड पयस आसा तांकां तूं लागीं हाड. भवार्थी जावनी तुजे लागीं येनात, मिसाक वचनात, साक्रामेंतांत जियेनात, तांकांय तूं सवन भेडून लागीं हाड. सर्वेस्परा, हो काळ तुज्या कृपेचो काळ जावन आसा, तुज्या मोगाचो काळ जावन आसा. हो काळ समजून घेवंक जाय जाल्यार कृपा आनी जाणवाय तुज्या परजेक तूं दी. तुज्या नांवान हांव सुवार्थ परगट करतना हजारांनी लाखांनी लोकांक तुवें आपटलाय, गूण केलाय. तर आज हांव परत मागतां, लोकांचे तुजे आशिर्वाद देंवोन येवं दी. पिडा शिडा पयस वचूं दी. सगळे संवसाराचें रूप तूं नवें कर. आनी विशेश मापान जंय अडखळे आसात, समस्या आसात, मातांतलेपण आसा, फटीपण आसा, भयोत्पादन आसा, झगडें झूज आसा, सगळें पयस करून समाधानाचो ओतमो देंवोन येवचें बरें कर. सगळे संवसाराचें रूप नवें कर, आशिर्वादीत कर. हर एकल्यानी सुवार्थ समजून सुवार्थे प्रमाणे जिवोवंक जाय जाली कृपा तूं फावो कर. ही सुवार्थ आयकुच्या म्हज्या भाव भावडां खातीर मागतां, तुज्या पुनर्जीवनपणाची कृपा तांच्या कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस मायंडाचेर तांचे कुडमत आत्म्याचेर देंवोन येवं दी. 38 वर्सां ताळ्या लागीं आसलेल्या कापडली, मेल्ल्या लासराक जीव दिलोय, कुरड्या दोळ्या, तोंट्या पांय, मोन्यांक उलोवन बेऱ्यांक आयकुचें बरें केलें, नाल्कोतीच्या गूण केलें, आकुडलेल्याच्या हाताच्या बोरें केलें, विधव स्त्रियेच्या भुरग्यांक तुवें पाटी दिलें, जायराच्या दुवेक पाटी दिलें. हा जेजू तूं आमकां पाटी दिवचो देव जावन आसाय. ज्या कुटुंबांत समस्या आसात, रीण आसात, कश्ट आसात, पिडा शिडा आसा, अंकर बंपस बंदोडे आसा, ते जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोडून वचूं दी. टच, अनॉइंट, ब्लेस फॉर युअर ग्लोरी. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका. सर पदवेदार देव, बाप,
पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापू फ्रँकलिन सोजो शिवमोगा दिसीस म्हजे खातीर म्हज्या मिसांवा खातीर मागा आनी साथ जाता तितल्या लोकांक ही सुवार्ता तुमी वांटून घेया तुमच्या अंतरजाळार. दिव्यवाणी